हांव नोनू चंद्रकांत नायक सांगपाक सोदतां जेन्ना आमी चलतना आपटाले जेन्ना रगत येयलें की दूख म्हणजे कितें ती कळटा। पावस येयल्या नंतर सेफ्टी प्रोटेक्शन घेता। हांव आयज खांडोळा जी कॉलेज आसा त्या कॉलेजीच्या रस्त्याच्या फुडल्यान उबो आसा आनी सांगपाक सोदतां कॉलेजीच्या फुडल्यान जी झाडां वाडलेलीं आसा ती संपूर्ण जो रस्तो आसा वेठून घेतल्या। पादचाऱ्यांक थंय चलपाक त्रास जाता। आतां रस्त्याच्या झाडांच्या मदीं लायटीचे खांबे आसा, त्या लायटीच्या खांब्याच्यो रातच्यो लायटी पेट्टा पूण ते झाडांनीच तो उजवाड पडटा, तो रस्त्याक मेळना। हांव कळकळीची विनंती करता बेतकी खांडोळा पंचायत आनी PWDच्या खात्याक आनी इतलें सांगूंक सोदतां ह्या झाडांच्या मदीं कॉलेज आसलेल्या कारणान भुरगीं हाडटात ते स्कुटरी दवरता। स्कुटरी दवरल्या नंतर हांगा चलपाक सुद्दां त्रास जाता आनी समजा ह्या वाऱ्या वादळान जर ही झाडां पडोवन त्या स्कुटरीचे गाडयांचें आनी मनशांचें जर लुकसाण जालें हेका जबाबदार कोण? तेन्ना हांव सगळ्यान पयलीं विनंती करता PWDक आनी बेतकी खांडोळा पंचायतीच्या सरपंचाक आनी पंच मंडळाक की जाता तितले बेगीन हें क्लीन करून घेवचें। जो संग आमी अपघात म्हणटा तो अपघात घडोवपाक दिवं नाका, कारण आयज तुमी आमचें नेतृत्व करता। नेतृत्व करता आसतना अशा सर्वसामान्य प्रश्नाचेर तुमचें लक्ष आसा काय कितें? म्हणून आमच्या सारक्या मनशांक तुमकां जागृत करचें पडटा। जागृत करता आसतना इतलें सांगूंक सोदतां की जर हांव बेतकी खांडोळा पंचायतीच्या क्षेत्रांतल्या खांडोळा कॉलेजीच्या फुड्यान जर रावलो, समेस्त पिळवळ मतदारसंघात आनी समेस्त गोंयच्या सरपंचांक आनी पंच सदस्यांक विनंती करता की हे संदीचो हे घेवन जी गटारां आसा ती क्लीन करची, झाडां वाडल्या ती हें घेवची आनी त्याच पद्दतीन आयज कितलींशींच झाडां पडटा, लुकसाण जाता, तें लुकसाण टाळपा खातीर प्रयोजन करचें। आयज आयतार आनी आयतार आसलेल्या कारणान ह्या रस्त्याचेर तुमकां एकूय गाडी दिसना, पूण जेन्ना सोमार ते शेनवार पर्यंत तुमी हांगा तर सगळो रस्तो गाडयांनी भरलेलो आसता, हेच्या वरवीं रहदारी पादचाऱ्यांक चलोवंक मेळना। म्हणून जाता तितले बेगीन ह्या गोश्टीची तजवीज करून झाडां बेगोबेग ती छाटून घेवची आनी पादचाऱ्यांक विद्यार्थ्यांक आनी सगळ्या लोकांक अपघाता पासून वाचोवपाचो प्रयत्न करता।